हाय गायज, केशें हाय सगळीं? हांव सजमतां सगळीं बरीं आहाय म्हूण आनी बरीं आसूंक जाय. सो जाय जाण म्हाका विचारपा लागलीं की हांवें फर्स्ट विडियो घालतरी तें बिजनस कोणाकू, तें चेडवाकू वो चेड्याकू, कितें काय म्हूण तें बिजनस एश कोन्न कोणा एश काय म्हूण. तें बिजनस न्हू तें सोगल्यांक, भुरग्यांनी करूं जाता, भुरग्यां म्हणल्यार 18+ आसा तेंच्यांनी करूं जाता, बायलांनी, दादल्यांनी, चेडवांनी, चेड्यांनी तें काम सोगल्यांक. आनी जाय जाण थोडीं म्हाका विचारपा लागलीं की तें काम केसलें, आमको जातोलें वो जावपाना. चोय, हांवें केलां न्हू जाल्यार तुमकोडेय जातोलें. तितून न्हू चोड हें नाका, कितू क्वॉलिफिकेशन आहा, कितलें शिकलां तें कांय नाका. तितून न्हू सोगलें शिकोयताय, केश कोन्न करपाचें, केश कोन्न ना, आनी कितें नॉक जाल्यार कितें कळना जाल्यारू आमी हेल्प कोरपा आहाय, आमी सांगतोलीं मुखार. तितून एश कोन्न व्हडलें चिंतपा एश ना आनी चोड एश तकलेचेर घेवन बसपा ना. फकत तें शिकोयताय, तींग सांगताय तेंच कोरपाचें. तितून कांय ना एश कोन्न की आपणाको मुखार वोसोन तें काम जायना जाल्यारू तेश कोन्न चिंतपा गरज ना. तितून सोगलें दाखयताय आनी आमी हाय मेंटोर हाय, कोच हाय, सोगलें आमी दाखयताय, आमी शिकोयताय. फकत तें आमको विचारपाचें, कांय ना. आनी दुसरें म्हूण सांगल्यारू चोड करून हांव आयज सांगपा सोदतां की थोड्यांले घोव न्हू भायर आसताय आनी बायल घारा आसताय. तेंचीं भुरगीं धाकलीं जालीं तीं व्हडलीं जाताय, तेंकां बी टायम आसता. सो तेंच्यांनी बी करूं जाता, तेंकां हो चान्स बरो आहा तें बिजनस करपा. आनी दुसरीं म्हूण सांगल्यारू घोव पासून, घोवा पासून एश कोन्न थोडे घोव भायर आसताय चोय तेंकां टायम आसता, तेंच्यान पासून करूं जाता. आनी हितून न्हू हे बिजनसान न्हू चोड टायम नाका, 2 वरां जायीं. तुज्यान तीं 2 वरां केश कोन्नू काडूं जाताय वो कितकोनू, आनी तेन्ना काम कंप्लीट कोरपा जाय म्हूण ना. तुका जाय ते भाशेन काम कोरपाचें, तुजें आहा तें. हांवें हितून पयलीं पासून विडियोआ सांगलो आहा की जाय ते भाशेन काम कोरपाचें, तुगे बिजनस, तूं ओन बॉस म्हूण त्या बिजनसाचो. आतां आमी चोय, दुसऱ्यांगे कामाक गेले जाल्यार आमी दुसऱ्या अंडर रावपा पडटाय न्हू. आमकां कित्या रावपा जाय दुसऱ्या अंडर पयलीं सद्या सांग. आमगे खूद बिजनस आसलो जाल्यार आमकां जाय तेदो आमच्यांनी स्टार्ट करूं जाता. की सोकाळीं उठोन वचपा जाय म्हूण ना, वो सांजेसाचें लेट स्टार्ट कोरपा जाय म्हूण ना. तें केन्नाय केल्यार जाता, खंयच्याय टायमार केल्यार जाता. तें तुगे बिजनस, तूं ओनर त्या बिजनसाचो न्हू. सो आमकांय दिसता आमी केन्ना आमगेलें बिजनस आसूं, आमी कोरपा जाय, आमी आमचेर डिपेंडंट रावपा जाय. चोय, पयलीं सद्या म्हणल्यार आमी दुसऱ्यांगे अंडर कामां आसलीं म्हणटरी दुसरीं सांगता तितलें करूं पडटा. उठ म्हणल्यार उठ आनी बस म्हणल्यार बसपाचें. इवन तुगे मिस्टेक ना जाल्यार पासून एक एक फावटी तेंगे आयकपा पडटा, ओगे रावपा पडटा, सुबेज उलोवपा जायना. सो तूं तुगे बिजनस आसलें जाल्यार तुका कोण उलोवपाचोय ना, तुका कोण कांय म्हणपाचोय ना. तुगे बिजनस, तुका जाय तेश कोन्न कोर. तुवें बोर भाशेन काम केलें जाल्यार तुका फायदो फायदो. सो हांव सांगपा सोदतां की येयाय, चोयाय हें बिजनस केश कोन्न तें जॉयन जावाय. आनी तुमकां केश कोन्न दिसता वोसाय मुखार. सोदां आमी तेंच घेवन दुसऱ्या अंडरू काम केलें, दुसऱ्या अंडरू. चोय आतां थोडीं कितलीं वर्सां गल्फ कंट्री काम कोत्ताय, थोडीं 10 वर्सां, थोडीं 5 वर्सां, 25 वर्सां, आख्खें लायफ म्हूण तें आमी गल्फ कंट्री काम कोत्ताय. आनी दुसरीं म्हणल्यार आमी तेंगे केस केसो उतरां आयकोपा पडटाय. तूं सारकें आहलें जाल्यार पासून आमी तेंगे उतरां आयकोपा पडटाय. एक टायम सारको ना तेदो एक आयकता ना जाल्यार पासूनूय बी आमकां आयकोपा पडटा. आमकां कांय ऑप्शन ना. आमी दुसऱ्या अंडर दुसऱ्या अंडर आमी आसलीं म्हणटरीचू आमकां तें आयकपाकू पडटा. आमकां सुबेज उलोवपा मेवना. इवन हांव सांगना हिंग गल्फ कंट्रीक म्हूण गोंया पासून तेशें. एक एक फावटी कितें आसता, मिसअंडरस्टँडींग जाता, कोणागे मिस्टेक ती कोणूय येता, कोण तुका येता, सोवता वयता, कितेंय म्हणटा रागा मारून, मागीर तुकाय राग येता, तूंय तुगे एटिट्यूडान वयता. आनी दुसरीं म्हूण सांगल्यार तुवें एश कोन्न मिसअंडरस्टँडींग जाल्यार मातशें तूं कितें सुबेज उलोवपाक गेलें जाल्यार तुगे जॉबूय वयता. मागीर तूं बेकार, मागीर 2-3 म्हयने बेकार राव, मागीर काम सोदूं वच पोत्तून. तेसलें जाता. सो हांव कितें म्हणूं सोदतां की खूद तुमगे ओन बिजनस कोराय, तुमी ओन बॉस जाय, तुमकां कोण दुसरो कांय म्हणपा ना. सो तुमी तुमचेर डिपेंड रावाय. सदां दुसऱ्या अंडरू काम कोत्तें बोरें न्हू, सोदां बोरें न्हू. आपणागेलें हें कोन्न चोवपाचें. जोरी तर तुमकां कोणाकूय दिसता हे बिजनसा जॉयन जावपाकू, मुगेली सकयल वेबसायट येतोली, ती वेबसायट सायन कोराय. तेजे उपरांत एक विडियो येतोलो, तो चोयाय तुमी. आनी जोरी तर तुमकां खरें दिसता त्या बिजनसा जॉयन जावपाकू जाल्यार म्हाका मॅसेज केल्यार जाता.